अपुर्बाईच्या बाबा भयणानो मिसाचे भेटेंत आमी वांचो घेता तेन्ना बागयोन पावलूच्या चिटींचेर आमी लोक्ष घालता आनी ह्या दिसांनी तेंच आमी करता. बागयोन पावलूचें जिवीत आमी नियाळल्यार ताचें जिवीत एक उजवाडीत जिवीत जालें. आमी जाणाव तो पयलो कोण आसलो आनी कशे भाशेन तो क्रिस्तांवांक पिडापीड दिवंक वावुरतालो आनी उपरांत पुनर्जिवन जालेल्या जेजूक अणभवतूच ताचें आख्खें जिवीत बदल्लें. तो सारको जेजूच्या मोगान पडलो आनी जेजू खातीरूच तो जियेंक लागलो. ताची जेवण खाण थान भूक म्हणटा तें सगळें जेजू जालो आनी हेंच तो आपल्या चिटींनी वेगवेगळे तरेन परगट करता की जेजू एकलोच म्हाका पुरो. आनी देखून मोगाच्या बाबा भयणांनो आयच्या ह्या पयल्या वाचपाचेर नियाळ करत आसतना ही ताची ओड एक खेरीत म्हज्या काळजाक बसली. तो म्हणटा खरेंच म्हणल्यार जिवीत म्हणल्यार क्रिस्त. फॉर मी लायफ इज क्रायस्ट. क्रिस्त आनी क्रिस्तूच. जाल्यार मोगाच्या बाबा भयणांनो ही ओड आमकां सगल्यांक जेजू खातीर जिवंक बोड करपाक जाय. जेजू खातीर जिवंक हे ओडींतल्यान आमकां स्मृती मेळपाक जाय. आमकां सगल्यांक कित्याक आमी क्रिस्ताची फाटलावदारां. फॉर ईच वन ऑफ अस दिस इज वॉट शूड बी आवर लायफ. क्रायस्ट अँड क्रायस्ट एलोन. आनी कशे भाशेन ह्या क्रिस्ताक आमच्या जिवितांत आमी सदांकाल गोवाय दिवंक पावतले. कशे भाशेन आमच्या जिवितांतल्यान हें क्रिस्ताचें जिवीत परजळटलें काय. 3 एस आयच्या ह्या देवाच्या उतराच्या नियाळांतल्यान म्हज्या मनांत येतात. पयले सुवातेर क्रिस्ताचो पाटलाव करपी संतोशान जियेतलो मनीस. संतोश, खुशालकाय, आनंद हें आमकां बागयोन पावलूच्या जिवितांत दिश्टी पडटा. आयच्या वाचपान पासून तो म्हणटा हांव खुशाल आसां. कशेय भाशेन क्रिस्त परगट जाता ह्या खातीर हांव खुशाल आसां आनी हांव सदांच खुशाल रावतलो. आय एम हॅप्पी आनी आय वील ऑलवेज बी हॅप्पी इन क्रायस्ट. आनी त्या पासत कितेंय जिवितांत कोश्ट येवं कितेंय दूख येवं तो म्हणटा म्हाका कोण पयस काडीत क्रिस्ताचो सरशिल्लो कांयच ना. कित्याक क्रिस्तांत हांव रिगून आसा आनी क्रिस्तांत म्हाका खुशालकाय आसा. मोगाच्या बाबा भयणांनो जेजूचो मोगान पाटलाव करपी असलो मनीस संतोशाचो ताच्या जिवितांत खुशालकाय आसा. ही जी खुशालकाय संवसार दिता तसली न्हय. ताच्या जिवितांत कोश दूख ना अशें म्हणून न्हय पूण क्रिस्त ताच्या सवें आसा देखून आनी क्रिस्ताक तो चिटकून आसा देखून तें सगळें तो क्रिस्ताच्या नांवान ओळखून घेता मानून घेता. आनी देखून ताच्या जिवितांत भितरली खुशालकाय आसा काय आमकां. आर वी हॅप्पी पीपल. आर वी जॉयफूल पीपल. डू वी जॉयफुली फॉलो क्रायस्ट. म्हज्या लागीं कितें आसा ना आसा ताचेर ना तें क्रिस्त आसा काय. आनी देखून जायते फावटी पळय आमची खुशालकाय ताटपुरती खुशालकाय. आमी थोड्याच वेळान संतोसता उपरांत आमी चडशी निराशेपण आमी घेवन भोंवता. कित्याक आमची खुशालकाय वस्तूंचेर. एक व्हडलें बरें घर आसप म्हणजे आमकां खुशालकाय भोगता. एक व्हडली बरी गाडी आसप म्हणजे आमकां खुशालकाय भोगता. एक बरोसो मोबायल आसप म्हणजे आमकां खुशालकाय भोगता. आमच्या लागीं बरे दुडू आसत कितें गिरेस्तकाय आसा सगळ्या तेन्ना आमकां खुशालकाय भोगता. पूण ती खुशालकाय कितल्या काळाची काय ती. क्रिस्ताक जेन्ना आमी चिटकून रावता आनी क्रिस्ता लागून जेन्ना आमकां खुशालकाय संतोश आसा तो संतोश व्हडलो. दुसरे सुवातेर क्रिस्ताचो पाटलाव करपी सासनीक जिविताक ओतरेकता. ही लॉंग्स फॉर दॅट इटर्नल लायफ. आनी देखून आमी पळयता आयच्या पयल्या वाचपान बागयोन पावलो म्हणटा मरण म्हाका फायदो. कशेय भाशेन मरण क्रिस्त सवें हांव एकठांय सदांकाल आसपाक म्हाका ही आस आसा. आय वॉन्ट टू बी वीथ क्रायस्ट ऑल द टायम. पूण तो म्हणटा हांवें ह्या संवसारांत जियेंक क्रिस्ताक गोवायकूय दिवपाक गरजेचें. बट ताच्या काळजान हो एक आवंडो आसा टू बी फॉर एवर वीथ क्रायस्ट. एक क्रिस्ताचो पाटलाव करपी डिझायर्स दॅट लॉंग्स टू बी वीथ क्रायस्ट. आनी त्या पासत सासनीक जिवीत हो एक हुस्को जाता. ह्या संवसारांत जियेत आसतना ताची नदर संवसारी वस्तूंचेर न्हय पूण कितेंय करता तेन्ना आपणाक सासनीक जिवीत मेळच्या खातीर तो वावुरता. बरें करता ह्या संवसारांत. एक बरें क्रिस्ताचें जिवीत जियेता. कित्या खातीर सासणाचें जिवीत म्हाका जाय. आय ऑलवेज वॉन्ट टू बी वीथ क्रायस्ट. आतां आमी थोड्या दिसांनी सगळ्या सोंतां भक्तांची परब करतले. आमच्या सोमेस्त मेलेल्या भावार्थ्यांचो आमी उगडास करतले. हें सासनीक जिविताची भावना आमी आमच्या जिवितांत घडये परतून जिवी करतले. परतून उगडास करूंक आमकां की आमी खंयचे वाटेर आसा काय. आमी जियेता ते प्रमाणे खरेंच सासनीक जिविताच्या रस्त्यार आमी आसा काय आनी ह्या संवसारांत जियेतना हेंच आमी आवडटा काय. टू बी फॉर एवर वीथ क्रायस्ट. एक क्रिस्ताचो पाटलाव करपी हें आवडटा आनी हें आशेता.
आनी तिसरे सुवातेर मोगाच्या बाबा भयणानो, जसो जेसू आमकां शिव वर्तमानांत सांगता ते भाशेन क्रिस्ताचो पाठलाव करपी सादेपणान जियेपी अ सिंपल पर्सन. ह्याच्या वपारींतल्यान जेजू कितें सांगता तें तूं मुखार बोस फाटीं बोस हाची गजाल न्हय ती. जायते फावटी आमी तितलेंच चिंता फाटीं बोस मुखार बोस तितलें कितें देवान सांगलां म्हणून. ना, हांगासर जें कितें जेजू आमकां सांगता ती सादेपणाची गजाल ती. देखून तो शेवटाक अशें म्हणटा, जो कोण आपणाकूच उंच काडटा ताका देव खाला उडयतलो आनी आपुणूच खालतो जाता ताका देव उंच काडटलो. म्हणटच एक सादें जिवीत क्रिस्ताचो पाठलाव करप म्हणजे व्हडपणाची आस सोडून दिवप, व्हडपण ना सोदप, गर्वान ना भोंवप, पूण सादेपणान आपलो वावर करपी, सादेपणान क्रिस्ताक गोवाय दिवपी. पूण आमकां व्हडपण जाय, आमकां गर्व आसा. जितले आमी व्हडपणान भरता तितले आमकां दिसता आमकां मान आसा म्हणून, आनी त्या पासून आमी व्हडपण सोदता, व्हड व्हड मनशांची इश्टागत आमी सोदता, पदवी आमी सोदता. कित्याक आमकां दिसता हाचेर मनशाचो मान दवरलेलो आसा, सलाम करप फकत व्हडपण आसलेल्या मनशांक, व्हड मनशांक, पदवेच्या मनशांक. पूण आमी पळयता असले मनीस जे व्हडपणान भोंवतात ते क्रिस्ताक अपमान करतात, ते क्रिस्ताक खाला उडयतात, तांचे सगळें क्रिस्ताची सावळी दिसना. पूण जी कोण सादेपणान जाणें खालतिकायेन हें देवाच्या आपोवण्या उडकून घेतलां ती क्रिस्ताक गोवाय दितात. एकूच नामणो आमकां मादर तेरेजाचो पळय, भाग्यवंती कितल्या सादेपणान जिवन पळय ताणें क्रिस्ताक गोवाय दिली. तेंच्या कितले व्हड व्हड मनीस तिचे सगळें क्रिस्त पळयतात. कित्याक तिणें व्हडपण सोदलें ना, व्हडलो नांव जोडलें ना, तिणें आपणाक हें कितें करता तातूंत तिणें आपली पदवी वा आपले मोहिमा सोदली ना. तिणें फकत क्रिस्ता खातीर, जेजू खातीर, जो जेजू आपल्या जिविताचो माज सादेपणान जियेली. पूण मोगाच्या बाबा भयणानो, हें देवाचें उतर आज आमकां अदीक क्रिस्ताक चिटकून रावूंक आपयता, अदीक क्रिस्ताक गोवाय दिवंक आपयता. आनी आमी सगळीं क्रिस्ताचे पाटलावदारां, वी ऑल आर क्रिस्टियन्स कॉल्ड टू बी हीज लविंग फॉलोवर्स. वी आर कॉल्ड टू गिव हीम एंड टू हीम एलोन द विटनेस. फकत ताकाच आमी गोवाय दिवचे खातीर ह्या संवसारांत आमचें मिसांव. तर जेजूक आमी चिटकून आसूंक, जेजूच आमचें जिवीत जावं. आनी भाग्यवन पावलो भाशेन आमी अशें म्हणूंक, फकत क्रिस्त म्हाका जिवीत. माय लायफ इज फॉर क्रायस्ट, क्रायस्ट एलोन इज माय लायफ. असलें आमचें जिवीत जावंक ह्या मिसांत जेजू आमच्या काळजांत येता, ह्या मिसांत आमी जेजूक अणभवता, तो जेजू आमचें व्हड जावं.